फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन जाला पळय ते सिट्युएशन पॉलिटिकल क्रायसिसान कितें जालां खंय एमजीपी कोण पयस करूंक सोदता गव्हर्मेंटांतल्यान कितें कितें जालां तें आमकां कांय कळूना. अकस्मात अशें कितें जालें तें आमकां कळूना. आमी जेन्ना स्टेटमेंट पेपरार वाचलें तेन्ना आमकां कळ्ळें. तेजे पयलीं तुमकांय कांय खबर कांयच नासलें खबर कांयच खबर. सगळें सारकें आशिल्लें सारकें आसलें आनी आसाय बी आतां. कित्याक जालें कितें जालें इल्लें सुद्दां खबर ना आमकां. कोण उजो पेटोवंक सोदता कोण जाणा विरोधक आनी ही पत्रकारिता आसात न्ही पेटोवपा सगळे जाण. पूण विरोधक कोण हितून तुमच्याच भितर ना खूब आसतले न्ही. भितरले भितर घरांत ही मोठी फॅमिली आसा ती झगडीं आसतात न्ही ते आसतले एखादे. पूण आमचें कांय नाशिल्लें. आमचे बरे संबंद आशिल्ले आनी सरकार वेवस्थीत चलतालें. मागीर तुमकां दिल्ली कित्याक धांवचें पडलें अरे आमकां ज्यांनी ह्या सरकारा हाडले केंद्रीय नेत्यांनी आमकां ह्या सरकारा भितर स्थान दिलें आनी आमकां आश्वासनूय दिलें की ही आमची BJP फुडें वतली म्हणून. तेन्ना ज्यांनी आमकां हाडले तांकां विचारपाचें आमची पयली हें कितें आमी पयलीं तांकां विचारपाक जाय. आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी तांकां विचारपाक बाबा अशें कितें जालां तर तांणी सांगलें कांय ना ऑल वेल आनी वील टेक केअर. हो स्टेटमेंट खंय दुखलो तुमकां ना सीएमाचो ना ना आमकां सीएम आमची सगळीं कामां करता. सीएम डिफरंट दवरना रे. हांव सांग न्ही हांव आतां सीएमाक पळयता न्ही इतले वर्सां. सीएम डिफरंट दवरना. काम करता सगळीं कामां करता. रिलेशन बरें आहा कांयच ना जालें. मागीर हो स्टेटमेंट जो प्रियोसान स्टार्ट तुमी जालो तांकां विचारपाचें न्ही. कितें जालें? हांव कशें सांगू तुका. हांव कशें सांगू तुका. ना पूण थिंगासान मागीर तुमी ताका पळय ताच्या कार्यकर्त्याचे वेळार तो सांगतलो न्ही. हय तो कितें हांव म्हाजें बरें सांगतलो. हांव त्या म्हाज्या कार्यकर्त्याक काल आमची केंद्रीय समिती मिटींग आशिल्ली. हांव सांगू सगळें हांवें देवचें नांव जितलें म्हणून सो कितें हो स्टेटमेंट खंय दुखूंक ना तुमकां आमकां दुखूना. ताणें ते आपल्याच्या कार्यकर्त्यांक मोटिवेट मोटिल्लें पूण सगळें पेपराचेर हें जालें हाकलून लावलो हे केलो कितें कितें पेपरांनी आयलें मिडियाचेर न्ही. तेन्ना आमकां विचारचें लागलें न्ही. सो तुमी भियोन गेले दिल्ली भिवपाक कितें जालें. मागीर कितें बेश्टे विचारपाक पळय गेले? आमी जेन्ना 2099 आज पर्यंत आमी मोगो पक्ष कार्य करता हां. आनी विधानसभेत आसा कोणा भिल्या रे आमी. भिवपाचें कांय ना हांगा लोकां खातीर काम करपाचें. भिवप मोठेपणा हें कांय ना हितून. काम करप लोकां खातीर आनी फुडल्या फावटी परत आनी स्ट्रॉंग जावप. पूण हे सगळें तुमकां दिसना की स्टार्ट जाला मांद्रेसान प्रियोल येयले तशें दिसता तुमकां ओ कितें ओ पळय तांच्यो काल वाळपय आशिल्ली ते घेता न्ही ती एक कितें मोठी सागर मरे तो भारतीय जनता पार्टी कितें मोठी. हां. तुमकां खबर आहा महाराष्ट्रांत सुद्दां कितें जालें तें. हांवें आनी सांगपाची गरज ना. कितें सो तेंच्या फुडें तुमी खंयच ना तर ना कोणूच ना तेंच्या फुडें न्ही. तुका कळटा न्ही तुका बरे मोठे मोठे पक्ष प्रादेशीक पक्षाची लोकांनी ताका एक्सेप्ट केल्या न्ही. पूण स्टील थोडे पक्ष ताण मारून आसा न्ही. थोडे गोंयान थोडे आनी उरल्या ना गोंयांत न्ही महाराष्ट्रांत आसा हां. बिहारांत आसा न्ही पूण तेंचे बरोबर आसा. सो सीएमाचो स्टेटमेंट तुमकां खंय दुखोवंक ना आमकां दुखून आशिल्लें ना बरं आमकां दुखून ना. फक्त आमी पळोवपाक जाय खरेंच सीएमाक सांगलां काय कोणी कितें आमकां कळपाक जाय न्ही. सो सांगला कोणें सीएमाक कितें ना न्ही. आमकां सेंट्रल अथॉरिटीन सांगलें आमकां कांयच ना नथींग इज देर वील टेक केअर म्हणून जालें. आनी तेंचे ते पळयतले न्ही आमी कांय पळोवपाचें ना. ओके एवरीथींग इज वेल एज फार एज एज फार एज यू ऑल आनी जीत इज कन्सर्न तो ह्या दिसांनी खूब बडायो मारीत आसा पळय तुमचो तो नवो आमदार न्ही. तो नवो आमदार तें काम करपाक जाय. कितें हांव आतां इतलो काम करून सुद्दां हांव फाटीं पडलां. कितें सत्तेर आसतना उलोवपाक गजाली मारपाक मोठेपणां सांगपाक खूब बरें दिसता. कितें पूण सत्ते भायर जालो की मागीर खरो वळख जाता पळय एकामेकाची. पूण तो कितलो कॉन्फिडन्स दाखयता प्रत्येक जाण हांव दाखयनाशिल्लो हांव खेळो हारचो ना म्हणून हल्लो मरे
तुका आनी ताका कंपॅरिजन आहा? आणि प्रत्येक नव्या आमदाराची गोष्ट सांगता. हां. आणि त्याने काल सांगलं बरें आपल्या मतदारसंघाकून काम करपा जाय. पूण ह्या दिसांनी तो वारें आपणाच्या बीजेपीच्या सायडीच्यान दाखयता. पळय तशें दाखयलें म्हणून जायना रे, कायदे आसा न्ही ताका, हय. तसे कायदे आसा न्ही. आनी तूं पळय शेवट तो हांगाच रावतलो, एमजीतच रावतलो. खंय वयचा ना? ना वचचो. वसोंक दिवचें ना वो वसोंक जावचें ना? हे आमी कितले आयले कितले गेले बरे. बाबू आजोवाकार हाडिल्लो आमी मुद्दाम, आमचो दिपक पाऊसकार हाडिल्लो, कितले हाडले आनी कितले गेले. मगो पक्षाक फरक पडना, कारण त्याचे कार्यकर्ते आनी वोटर स्ट्रॉंग आसा. पण सामके गेलो देखून जाल्यार तो मांद्रे आमी जिखोंक शकता. आं तो गेलो देखून जाल्यार मांद्रे जिखोंक शकता मगो पक्ष नासतना. पळय तें निवडणूक येतकीर ठरोवपाचें न्ही. आत्तां उलोवन कितें तूं उलयतलो, आत्तां कित्याक उलोवप ते भाशा. पूण तूं सगळें तुमचें उलयता की पार्टीची कांय काम ना, जें कितें जालां तें उदरगतीन जालां, उदरगतीची संस्था आहा तितूंतल्यान अरे जालां. म्हाका सांग. पयशे आपूण मोडटा, आपणाक पार्टीन अशें फकत खूब- तिकेट दिल्या अशें सांगून हय तिकेट दिली ताका. आनी कांयच दिवंक ना म्हणटा तुमी ताका. आनी कितें दिवपा ताका? मुख्यमंत्री करपाचो, मंत्री करपाचो, कितें करपाचें? पार्टीन तिकीट दिलें ताका आनी त्या पार्टीचेर तो मांद्रे निवडून आयला आनी तो काम करता. मागीर आयज आयज इतलें कित्याक उलयता तो? पार्टी कडेन कांय ना, पार्टी खंय आहा ती ब्लॉकूय ना आमचो, कांयच ना. एक ब्लॉक कोणें करचें? प्रेजिडेंटान करचें न्हू, आपूण कित्याक करतलो? कितें तेणेन फाटीं सांगलें आमकां हे ब्लॉकाचें सगळें प्रेजिडेंटान पळोवपाक जाय. कांय करिना तो, हांवें 8 कमिटी केल्यो ऑलरेडी. कांयच करूंक ना म्हणटा ना तो. आमी पेडणे मांद्रे आतां करता ह्या फुडले 2 विकां. तोंडान म्हटलां म्हणून तुमी करता? ना आमचे जनरल बॉडी जावपा जाय न्ही आतां परत. आमकां कॉन्स्टिट्यूशन आहा, आमची पार्टी वाऱ्यार ना. पण तुमचोच आमदार उलयता न्हू सर, आमी उलयनाय. पळय तो नवो आसा सांगलें तेणें काम करपाक जाय. कळ्ळें न्ही, उलोवन कांय जायना तोंडान. कार्य करप म्हत्वाचें, पक्ष वाडोवप म्हत्वाचें. तेणें वाडयला पक्ष, वाडयतलो तो, तेचे कडेन वाडयतलो आनी खंयचे उरले आसा. तेजे कॅपेसिटी आहा ताका वाडोवपाची. पेडण्याय तेचे लोक आहा बरे, मांद्र्याय तेचे लोक बरे आहा, बिचोलीकूय तेका लोक बरे आहा. तो इतलें तुमचेर उलोवन तुमी ताका वयल्यान म्हणटा बाबा तो सगळें तो करपाक कांयच उलोवना आमचेर, कांयच उलोवना? कांयच उलोवना तो. विचार ताका तूं आमचेर कितें उलयला जाल्यार. ताणेन फाटल्या दिसांनी अशें ना म्हटलें. ना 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 आमकां सांगला न्हू ताणें. नाच जाल्यार तो कांयच उलोवना. हांव सांगलें तुका कांय उलोवना, तूं विचार ताका. तो- केन्नाच उलोवचो ना. तो प्रेजिडेंटशीपूय रेडी घेवपाक रेडी आसा. गिवन अ रिस्पेक्ट टू अस, ड्यू रिस्पेक्टान वागता तो. पूण तो प्रेजिडेंट ह्याच दिसांनी प्रेजिडेंटशीपूय घेवपाक रेडी आसा, इतलें ताणें स्टेटमेंट केला. ते रस्त्या वयल्यो गजाली सांगता तूं म्हाका, किंवा साकवार बशिल्ल्यो गजाली सांगता. आतां तेणी ह्यो सांगवार बसोन म्हटलं हय, ताणें. सांगता तुका हांव त्यो गजाली तश्यो ना. विथ ड्यू रिस्पेक्ट ताणें आमकां सुदिनाथ म्हाका सगळ्याक तो सेंट्रल कमिटी मेंबराक दिता. काही तेच्यो कितें इश्यूज आसा लोकल, आमचे काय सेंट्रल कमिटी मेंबर किंवा आमचे मगोचे कार्यकर्ते आनी त्याचे भितर वी आर सॉर्टिंग आउट दॅट. मागीर तेंच्या भितर डिफरन्सीस आहा. आसा म्हणून ते तशें जाता. आमचेर कांय ना तेचें, बट वी आर सॉर्टिंग आउट दॅट. डोंट वरी. सो तो बीजेपीन कांय वयचा ना, तुमच्या ना, बरोबर ना, तो वचचो रावतलो. ना. इलेक्शनाकूय तुमच्या बरोबर लढटलो. हय आमच्याच बरोबर. इतले कॉन्फिडंट आहा हय तो. हांव जाणा न्ही, जीत कितें तें हांव खबर न्ही म्हाका. पूण गेलो जाल्यार तो जिखोंक शकता. ते मागीर ठरोवपाचें रे. कोण जिखूं शकता, कोण हारूं शकता, हें आतां ना रे कॅन्डिडेट. ओके. आनी कळ्ळें तुका? ओके, आनीक विशय, प्रियोलचो आमदार जो मिनिस्टर आसा तोय तुमचेर खूब उलयता. तेचेर आनी कितें उलोवं हांव? तेचेर कांय उलोवपाचें ना. हां, तेचेर कांय उलोवपाचें ना म्हाका. ताका म्हणटा तो आपणाक बळ येयला सीएमान उलोवन, जे स्टेटमेंट केला बरें आनी तितूंतल्यान बळ आयलां रे. ते बळ ताणें बरें कार्यकर्त्यांक तें बळ जोश येयला. बळ ताणें बरें कार्याक वापरपाचें. आयकता? तें बळ ताणें बरें कामाक वापरपाचें. तो म्हणटा हें बरें करपाकूच बरें व्हेरी गुड. इज गुड न्हू. तो बरें वापरता जाल्यार बरें. प्रियोल तुमच्या मतदार हातींतल्यान गेले मतदारसंघ? आमच्या हातींतल्यान कांयच सुचना. ते तूं लडटलो थिंगाच? आयक सांगता, आमच्या हातींतल्यान कांयच वचूना. हा. सगळे आमचे लोक आमचे बरोबर आसा. ना, लोक आसा, तुमी लोकूच लडटले. जाय न्ही रे. करेक्ट, तुमी लडटले प्रियोल. त्या वेळार सर्वे करून बीजेपी एमजीपी ठरयतली की कोण फुडें आहा, कोण फाटीं आसा. आयकलें? हां. आनी त्या प्रमाणे तो सीट कोणाक दिवपाचो तो ठरतलो. अरे हांव घरांत न्हिदलो करून
सांग पळय म्हाका आनी वचूंकूच ना जाल्यार म्हाका ती- जो दिपक दवलीकर इतलो कॉन्फिडंट आनी प्रियोलाचेर सदां उलयता तो आयज म्हणटा थरयतले. अरे ऑफकोर्स थरोवंकूच जाय न्ही. युती आसा, हांव सिंगल आसलें सांगता आशिल्लो ना, हांव सगळ्या सीट लडयतलो म्हणून. युती आसा, देशाचो गोंयचो विचार करून फुडें वचपाक जाय. बरं तुमी प्रियोल म्हटलें, शिरोड्या तोच म्हणटा हिंगा चान्सच ना म्हणटा. ते आसा अरे ते म्हणपा ही भाशा पळय आसा, ही भाशा राजकारणांत चलना आनी समाजांत चलना. तूं पळय कितें सांगता म्हाका न्ही, ते समाजांत चलना. तो हें सांगता तो हें सांगता, ही फक्त तोंडाची बातां आसता. एक्चुअली काम करूंक जाय, लोकांक विश्वासाक घेवपाक जाय, कार्यकर्त्यांची बरी मनधारणी करपाक जाय. ताका लागून तूं फुडें वचूं शकता. पण काम करून विश्वासान घेवन दोगूय जिखले न्हू ते. तो शिरोड्या जिखलो हो प्रियोल जिखलो. जिंकलो न्ही, मागीर कितें जालें? सो फुडें कितें काय म्हणटा मागीर तुमी फुडें खंय उरले. आतां फुडें तुका आतां 3 म्हयन्या इलेक्शनां मागीर कळटलें मरे दोगांची युतीचें कितें जातलें तें. पूण तुमी खंय लडटले? तुमी अजून युतीचेरूच डिपेंड आहा. हांव युतीचेर डिपेंड आसा आनी हांव खंयी लडूं शकता, खंय म्हाका युतीचो सीट मेळटलें. सो प्रियोलूच जाय म्हणून अशें कांय ना. प्रियोळ जाय म्हणून अशें ना. हांव प्रियोळा म्हणजे मनीस आहा, Correct. फोंड्या म्हणजे मनीस आहा, शिरोडे म्हणजे हांव मतां घेतिल्लें आहा. देर इज नो डावट. तुमी कितें सांगता पळय तितून डावट कांयच ना. जालें तर. तुमचे हिंगाय लोक आसा थिंगाय लोक आसा. जालें. एक खंयचो चूज जातलो. सो तुमी खंयचे तितूंतले. सो तुमी बाबा शुअर ना बाबा आपण पयलींच्या भशेन प्रियोल आयज पासून लोक म्हणटात हे दीपक प्रियोल आसतलो तशें कांय ना. दीपक प्रियोळा आसूं शकता, फोंड्या आसूं शकता, शिरोडे आसूं शकता, दीपक खंयी आसूं शकता. गोविंदान एक स्टेटमेंट केलेलो आसा की सीएमान बीजेपीन आपणाक सपोर्ट केलो जाल्यार आपण मडकय जिखोवंक शकता. द बेस्ट, गुड, व्हेरी गुड. आपणाच्या हातीन ती Very आमकां कोणाची गरज ना बाबा. अरे खरा मरे, गो हेड म्हणटा हांव. हूम यू आर वेटिंग. तूं सांगता जाल्यार चल, तूं सांगता जाल्यार कोण हांव सांगना. तूं सांगता, तुज्या तोंडांतल्यान आयकता हांवें, स्टेटमेंट आहा. तुज्या तोंडांतल्यान हांव आयकता हें. हा. तर प्रत्येकान फुडें वचपाक जाय. आमी बी फुडें वता, आमी फाटीं ना. आमचें कार्य सगळ्या मतदारसंघात चालू आहा. लक्षांत दवर, कळ्ळें मरे. सगळ्या मतदारसंघात चालू आसा आनी हें कार्य फुडें चालूच उरतलें. पण सीट शेअरिंग, खंयचो सीट कोणाक दिवपाचो हें युतीचें सरकार, केंद्रीय नेते, आमी लोकल लिडर हे बसूनच ठरयतले. कारण आमकां परत 2027 जिखपाचें आसा. सर पूण एट द एंड ऑफ द डे आयच्या तेंपार वी आर जेन्ना नॉट हे थंय मरे थंय पर्सनालिटी इज नॉट व्हॅलीड. पर्सनल इज नॉट व्हॅलीड. हा. युती, पार्टी अँड विनिंग इज इम्पॉर्टंट. पूण आयज तुमी जेन्ना म्हणटा बीजेपी हॅज बिकम स्ट्रॉंग, सो जेन्ना प्रियोल शिरोड्या तेंच्या हातीन आसा ते तुमकां दितलो दिसता? अरे ते मागीर थोडे मरे, ते आत्तां कितें उलयता? अग्रीड. पूण सद्याचे परिस्थिती पळयता बिकॉज सद्याचे परिस्थितींत कांय ना रे. हांव सांगना तुका, सर्वे जावनूच ठरोवपाचें न्ही तें. केन्ना ती सर्वे 1.5 or 6 म्हयने फाटले काडीत जाल्यार 3 म्हयने पुरो. 3 म्हयने पुरो. सो यू आर स्टील सो कॉन्फिडंट दॅट एटलीस्ट एक खंयचे तुमकां मेळटलें म्हणून. आय एम कॉन्फिडन्स एनीथींग आय कॅन गेट इट. एनीथींग यू कॅन गेट. एनीवेर एनीथींग आय कॅन गेट इट. इतले स्टेटमेंट येयले आसतना देखून टॉप लिडर ऑफ द पार्टी कितें जेन्ना सीएमाच्या तोंडांतल्यान स्टेटमेंट येयल्या तेन्ना देखून यू आर स्टील कॉन्फिडंट दॅट एनीथींग यू कॅन गेट. ऑफकोर्स म्हाका जाय. अरे हांव काम करपी मनीस. भायर बरो. जर खंय सर्वे आयली, दीपक खंय उंचा, अरे दीपका तिवेर येयन आनी आमचो सीट वतलो. किंवा थंय खंय बीजेपी उंचा, दीपका थंय दिवन फुकट रे म्हणटाले ते. पूण ते सद्या अशें आहा तें. तशें जायना पात्रांव तें. हा. पूण सद्याक आमदार हांव करून जायना. युतीच्या सरकारान सारकें वातावरण दवरूनच वचचें लागता. जो दीपक दवलीकर पयलो अरे हांव सांगलें तुका, फोंड्या खंयी म्हूण रावंक शकता म्हूण हांव तुका. हय करेक्ट. मागीर तूं नांव सारकें सांगना. नांव कित्याक सांगपाक जाय? युतीचें सरकार आसा, जाय थंय करूं शकता आमी. मागीर हांव आतां म्हाजें काम जर खंय चल्लें, फोंड्या, शिरोडा किंवा प्रियोळा बरें चल्लें आनी हांव त्या सर्वे वेळार हांव दिसलें की बाबा हेका 55-60% वोट्स येवं शकता. डेफिनेटली दे हॅव टू कन्सिडर मी. म्हाका जर 30% वोट आसा, नोबडी वील कन्सिडर मी. आयज तुमकां दिसना ही जी मतदारसंघात तुमी काम करताली ती तुज्या हातींतल्यान वयता तूं मगो पक्षाचो? आमी सगळे कडेन पळय फाल्यां काय नेक्स्ट विका पाटीकारा आमी हें दिता, एम्बुलन्स. काम करता आमी.
काम करपाक कितें प्रश्न आहा रे? ना काम करपाक न्हू, पूण फाल्यां समज तो ह्यो तुमचे कडेन मेळना, कित्याक ज्या भशेन अरे फाल्यांचे पळय राजकारणात फाल्यां आसना, आज कितें तें आसतलें, फाल्यां भविश्या 2027 अशें काय राजकारण पूण तूं आसना. कांय आमकां तूं सारकें सांग सोदिना. अरे सांगलें न्ही, राजकारणात तशें नासता रे. पत्रकाराक कळपाक जाय. राजकारणान अशें नासता म्हणूनच सांगता हांव. कोण- स्टेटमेंट येता आनी तुमी रोखडे दिल्ली पावता मागीर न्हू. आनी दिल्लीक गेले म्हणजे आमची भेट घेवपूच जाय. आमकां कितें सरकारान घेतलें म्हणून आमी पूण आतांच कित्याक स्टेटमेंट येयलो तेन्नाच कित्याक गेले तर तुमी? अरे गेले न्ही, आमकां वचूं जाय आशिल्लें, डिस्कस करूं जाय आशिल्लें फुडलें. गेले म्हणजे कितें आमी खंय हांव फाल्यां परत वचूं शकता. आनी एक गोविंद गावडेचो स्टेटमेंट आसा मिनिस्टराचो, आमचे पार्टीन इतले MLA आसतना तेंचे एक मंत्री अरे ते आमच्या कित्याक दिवचे? त्यांच्या अध्यक्षा विचार, म्हाका कितें आसा, हांव त्यांचो अध्यक्ष न्ही. तूं तुज्या म्हगो पक्षाचो अध्यक्ष म्हणून हय, माझ्या पक्षाच्या अध्यक्षाक कांयच फरक पडना त्या स्टेटमेंटांनी. आमची पार्टी स्वतंत्र आसा डिसिजनां घेवपाक. युती वेळाची डिसिजनां आनी स्वतंत्र डिसिजन घेवपाक पार्टीक कोणीच आडोवना. सो ही आनी पार्टी वील कंटिन्यू. पार्टी वील कंटिन्यू, आय नेवर सेड दॅट. आनी MLA वील कंटिन्यू. सो ही सगळी डिसिजनां केन्ना 3 म्हयने आहा तेन्ना जातली. 3 म्हयने आसतना न्ही तेन्ना यो कितें तेन्ना सगळें तुका वेवस्थीत सांगा. आतां हें राजकारण बंद करा, कितें काम करा लोकांचें. तुम्ही कितें कामां आहा ती पत्रकारांनी मिडियांनी ही कामां आसा ती नजरे हाडून आमी राजकारण दिवची. करता सर. सरकाराच्या नजरे हाडून दिवची हे नदरेक तुज्या हाडून दिला मरे. कामां. आनी ही हें राजकारण न्ही. ह्याचो हो स्टेटमेंट जालो, त्याचो तो स्टेटमेंट जालो, हो अशें म्हणटा. हें सगळें कितें हें सगळ्यांनी काम गोंयचो विकास जावचो ना. गोंयच्या विकासा खातीर आज सट्टे लागता. मोठो भारत मोदी घडयता. त्या घडयता आसतना ताका सपोर्ट दिवपाचें काम हें प्रत्येकाच्या नागरिकाचें आसा, भारतीयाचें. तें आतां करा. निवडणुकी वेळार निवडणुकीची गोश्टी उलोवया आनी आमी बरोबर सारके आसा आनी ऑल इज वेल. सो भिवपाची कांय गरज ना. भिवपाची गरजच ना. मला स्टेटमेंट आहा भिवपाची गरज ना, तें बरोबर आहा.